आमचे पार्टीचे स्पोक्सपर्सन आणि तसेच एज्युकेशनिस्ट आदले हेडमास्टर श्री प्रेमानंद मांबळे सर त्यांचे आणि म्हज्या स्वताच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांचे आयच्या दिसा स्वागत करता. तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक आणि आमच्या सगळ्या मुस्लिम बांधवांक ईदाच्यो शुभेच्छा दिता. आज पब्लीक हॉलिडे तरी सुद्दां कांय विशय असे आसात की जे तुमची ड्युटी आणि आमची ड्युटी हातूंतल्यान आमी सुटूं शकना आणि तातूंतल्यानूच खरें म्हणजे ही आयची प्रेस कॉन्फरन्स त्या भुमिकेंतल्यानूच खरें म्हणजे आसा. आजच्या पेपरांनी हाडलां, तुमीच सगळ्यांनी पेपरांतल्यान हाडिल्लें आसा की SSCच्यो ज्यो एग्जाम स्टार्ट जाल्यो, गोवा सरकारान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान पुढाकार घेवन सगळ्यो गजाली खरें म्हणजे जाग्यार घालून सगळ्या तरेची खरें म्हणजे सेफ्टी घेवन एग्जाम्स ज्यो आसात त्यो सुरू केल्यो आणि तातूंत सगळ्या विद्यार्थ्यांचो बऱ्या पद्दतीचो खरें म्हणजे रिस्पॉन्स आणि त्याच बरोबर जे कितें अरेंजमेंट केल्लो आसा तेज्या संबंधान सुद्दां सगळ्यांचो बरो रिस्पॉन्स खरें म्हणजे आसा आणि एक एग्जामी बऱ्या पद्दतीन चालू जाल्ली आसा. ताका लागून आमी सगळ्यांत पयलीं खरें म्हणजे गोंय सरकाराचें अभिनंदन करता हेचे खातीर. पयर जो इंग्लिशीचो पेपर जालो त्या इंग्लिशीच्या पेपरांतल्यान जे 2 क्वेश्चन्स आशिल्ले, ग्रामर जरी पेपर आसत जाल्यार तातूंतले जे क्वेश्चन्स आशिल्ले ते क्वेश्चन्स निश्चितपणान ऑब्जेक्शनेबल आशिल्ले आणि हो विशय आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन डिस्कस केलो आणि बींग एज्युकेशन मिनिस्टर त्यांनी सांगलां की हेच्या संबंधान आतां एग्जामी चालू आसा तेज्या संबंधान आपण उलोवप बरोबर जावचें ना म्हणून त्यांनी आतां जे कितें करपाचें आसा ते बोर्डान करचें हेच्या संबंधांतल्यो सूचना त्यांनी दिल्ल्यो आसा. पूण भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमच्या सगळ्यांचे ह्या अशा पद्दतीचे प्रश्न ज्यांनी विचारिल्ले आसात तो जो पेपर सेटर आसतलो आणि जो स्क्रुटिनायझर आसा, कारण यांच्या थ्रूच म्हणजे जे कितें सिस्टीम बोर्डाची आसा ते सिस्टिमीन खरें म्हणजे यांच्या थ्रू खरें म्हणजे हे पेपर जे आसात हे पेपर फुडें वतात आणि ह्या दोगांनी खरें म्हणजे अशा पद्दतीचे हे क्वेश्चन्स जे आसात ह्या क्वेश्चन्स म्हणजे एक क्वेश्चन जो आसा तो करप्शन एज अफेक्टेड गोवन्स इन गोवा आणि सेकंडली तांचो दुसरो जो आसा तो आय हॅव अप्लायड फॉर पोर्चुगीज पासपोर्ट एज द वन एज देर आर फ्यू जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज इन गोवा and you have taken the right decision without influence, without influence and money it is very difficult for Goans to get jobs. हे जरी ग्रॅमर रिलेटेड जरी इंग्लिश ग्रामर रिलेटेड जरी क्वेश्चन्स आसत जाल्यार सुद्दां ज्या पद्दतीन क्वेश्चन्स विचारिल्ले आसात तेजे फाटलें इंटेंशन, तेजे फाटलो प्रेजुडायस हो खरें म्हणजे पूर्णपणे लक्षांत येता आणि अशा पद्दतीचे मोटिवेटेड इंटेन्शनल आणि प्रेजुडायस्ड क्वेश्चन्स हे स्कुलान शिकपी विद्यार्थ्यांक मुद्दाम पद्दतीन अशा पद्दतीचो विचारपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा त्याचो भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमी निशेध करतात. गोंय स्वतंत्र जावन आतां 60 वर्सां जात येतली. 1961 गोंय आमचें स्वतंत्र जालें आणि तेजे उपरांत आयज आमी पळयतात की आजुनूय कदाचित ही अशा पद्दतीचो मायंडसेट की पोर्तुगीज पासपोर्टाच्या संबंधान आसत, गोंयच्या विद्यार्थ्यांक भडकोवपाच्या संबंधांतलो आसत, हो जर शिक्षण क्षेत्रा भितर असोच उरतलो जाल्यार तेज्या संबंधान कडक कारवाई करपाची आवश्यकता आसा. आणि म्हणून गोवा बोर्डान ह्याच्या संबंधान इमिजिएट इन्क्वायरी इनिशिएट करून जे कोण हेचे खातीर रिस्पॉन्सिबल आसात, मे इट बी द पेपर सेटर, मे इट बी द कोऑर्डिनेटर, मे इट बी द स्क्रुटिनायझर, यांच्या विरुद्ध इमिजिएटली एक्शन घेवपाक जाय. आणि त्याच बरोबर आमचे अशें मागणें आसा की तांकां खंयचे हेजे मुखार बोर्डाचे खंयचेय पेपर सेट करपाच्या हेतूंतल्यान प्रक्रियेंतल्यान प्रोसेसांतल्यान तांकां गोवा बोर्डान डिबार करपाक जाय. अशा पद्दतीचे प्रश्न जे आसात, अशा पद्दतीचे ही जी एका अर्थान हांव म्हणटा की जातूंतल्यान एक प्रेजुडायस्ड मेंटॅलिटी आणि जी लोकां भुरग्यां भितर घालपाचो जो प्रयत्न आसा हो हेच्या मुखार जावपाक जायना. आमी म्हणटात की शिक्षण क्षेत्र हें एक पवित्र क्षेत्र आसा आणि त्या क्षेत्रा भितर अशा पद्दतीच्या ह्या सिस्टमी भितर अशा पद्दतीच्या लोकांनी जर अशे जेणे कोणी हे क्वेश्चन सेट केल्ले आसात ते खरें म्हणजे ते गोंयांत रावतात, ते टिचर्स आसात आणि ते जर टिचर्स आसत जाल्यार तांकां डेफिनेटली ते ज्या इन्स्टिट्यूशनान काम करतात ती एडेड इन्स्टिट्यूशन्सच आसतली ना, बरोबर न्ही? एडेड इन्स्टिट्यूशन्सच आसतली, तांकां सरकार एड दिता.
म्हणजे आमच्या तुमच्या गोंयकारांच्या टॅक्साच्या आदारांतल्यान जांकां पगार मेळटा आनी जे हांगा नोकरी करतात त्याच अशा पद्दतीचे प्रश्न विचारून जर भुरग्यांक भडकोवपाचो जर प्रयत्न करता आसात जाल्यार तेंचे विरुद्ध कडक कारवाई जावपाक जाय, तांकां डिबार हे निश्चितपणान करपाक जाय आनी गोवा बोर्डान ताबडतोब करचें अशें भारतीय जनता पार्टीचें म्हणणें आसा. त्याच बरोबर आनी एका गजालीचो निश्चितपणान हांगासर उल्लेख करचोसो दिसता. लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री दिगंबर बाब कामत यांचो एक काल ट्वीट वो त्यांनी पब्लिश केलो. खरें म्हणजे एक एक्स चीफ मिनिस्टर, एज्युकेशन मिनिस्टर तेन्नाचे, आनी राजकारणा भितर इतले वर्सां काम करतात आनी तेजे कडल्यान खरें म्हणजे अशा पद्दतीच्या ट्विटाची अपेक्षा नाशिल्ली की हो जो प्रश्न आसा हो प्रश्न जो आसा इट इज रिफ्लेक्शन ऑफ द करंट सिच्युएशन इन गोवा अशा पद्दतीचो हो ट्वीट आशिल्लो. शिक्षण क्षेत्रा भितर राजकारण करपा खातीर खूब गजाली आसात, त्या जाग्याचेर राजकारण करूं येता आनी तेजी माध्यमांय वेगळी वेगळी आसात, त्या माध्यमांतल्यानूय राजकारण करूं येता. पूण शिक्षण क्षेत्रा भितर अशा पद्दतीचे खरें म्हणजे जेन्ना प्रश्न विचारले वतात तेन्ना सगळे पॉलिटिकल ओपिनियन्स, सगळे पॉलिटिकल आयडियोलॉजी, सगळ्या पद्दतीचे पॉलिटिकल प्रेजुडायसीस कुशीन दवरून खरें म्हणजे ह्याचो निशेध हो जावपाक जाय आनी हीच अपेक्षा खरें म्हणजे लिडर ऑफ ऑपोजिशना कडल्यानूय आशिल्ली. आनी म्हणून खरें म्हणजे शिक्षण क्षेत्रा भितर हो जो प्रश्न विचारलो गेल्लो एग्जामी भितर, ह्या प्रश्नाच्या संबंधान सरकाराच्या संबंधांतलें हें रिफ्लेक्शन आसा अशें म्हणप ही अत्यंत दुर्दैवी आनी खेदजनक गजाल आसा अशें म्हजें म्हणणें आसा. त्याच बरोबर 2 दिसां पयलीं, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन, 2 दिसां पयलींच तांणी म्हटलें की तेंचें सरकार आसतना ताणें एक एज्युकेशन पॉलिसी केल्ली. म्हाका दिसता की अशा पद्दतीची जर ही एज्युकेशन पॉलिसी तेन्ना जेणी कोणी ड्राफ्ट केल्ली तेंच्या तकलेन जर आसत जाल्यार 2012 गोंयच्या जनतेन बरो निर्णय घेतलो आनी ती एज्युकेशन पॉलिसी एका अर्थान 2007 ते 12 ह्या दिसांत केल्ली पॉलिसी जी आसा ती एका अर्थान कुशीन दवरपाचो निर्णय केला आसतलो. आनी दुर्दैवान जरी अशा पद्दतीची एज्युकेशन पॉलिसी मुखार चलिल्ली जी तांकां अभिप्रेत आशिल्ली जाल्यार तातूंतल्यान गोंयच्या भुरग्यांचें केदें व्हडलें नुकसान जावपाचें ह्याचो आमी विचार केल्लो बरो. आनी म्हणून ह्या तेंच्या ट्विटाचो अशा पद्दतीच्या तेंच्या ह्या हेचो भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमी निश्चितपणान निशेध करतात. हेच्या संबंधान खरें म्हणजे विरोधी पक्षान सुद्दां आपली भुमिका स्पश्टपणान जाहीर करपाक जाय की हो अशा पद्दतीचो प्रश्न विचारप हें योग्य आसा काय कितें. सरकाराच्या धोरणाच्या संदर्भात, सरकाराच्या कामाच्या संदर्भात विरोधी पक्ष म्हणून विरोधी पक्षाचे म्हणणे आसूं येता आनी तांणी दवरचें आपले. पूण शिक्षण क्षेत्रा भितर अशा पद्दतीचो प्रश्न विचारप आनी ह्याका विरोधी पक्षाचें जर समर्थन आसत जाल्यार ह्या पुर्तुगीज पासपोर्टाच्या इशूच्या संदर्भात आसतले, गोंयांत आशिल्ल्या जॉबाच्या संदर्भात आसतले. आमकां हातूंत राजकारण करपाचें ना, पूण हातूंत अशा पद्दतीचे प्रश्न जर गोंयच्या विद्यार्थ्यांक विचारप हें जर विरोधी पक्ष नेत्यांक आनी विरोधी पक्षाक जर योग्य दिसता आसत जाल्यार तेचें स्पश्टीकरण हे विरोधी पक्षान गोंयच्या जनतेक दिवपाची गरज आसा. आनी म्हणून ह्या निमतान खरें म्हणजे आमी ह्या सगळ्या गजालीचो निशेध करता आसतनाच तुमच्या माध्यमांतल्यान परत एक फावट मागता की ह्याची इन्क्वायरी गोवा बोर्डान करची. आनी एका गजालीचो हांगासर उल्लेख जालो जो विरोधी पक्ष नेत्याच्या ट्विटा भितर आशिल्लो आनी तांणी म्हटलें की हांगासर जे जॉब ऑपॉर्च्युनिटी ना हेचें कारण अशें हांगा जॉब ऑपॉर्च्युनिटी नाशिल्ल्या कारणान लोक भायर वता. खरें म्हणजे भायर वचप हो एक हो एक मायग्रेशन जें आसा तो एक वर्ल्ड फिनॉमिनन आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी गोंयांत ज्या पद्दतीचो कायदो आमी एडॉप्ट केलो तातूंतल्यान ज्यो काय फेसिलिटी अवेलेबल जाल्यो तातूंतल्यान कांय जाण वचून थंय बर्थ रजिस्ट्रेशन करता, बाकीच्यो तांकां फेसिलिटीज मेळटा त्यो घेता. पूण म्हणून ह्याच्या आदाराचेर क्वेश्चन पेपरान भितर अशा पद्दतीचो प्रश्न विचारपाचें जर समर्थन जर कोणी करता आसत जाल्यार तें निश्चितपणान चुकीचें आसा आनी तेचो आमी निशेध करता हें हांव ह्या टायमार सांगपाक सोदतां. आमच्या सरकारान लॉकडावना उपरांत कोविडाचें जें सिच्युएशन जालें तेजे उपरांत सुद्दां ज्या पद्दतीन जे आमचे गोंयकार भाव भायर आसात, जावं ते आमचे तारवटी भाव आसतले, जावं ते OCI आसतले, ह्यांच्या सगळ्यांच्या खातीर आमच्या गोंयचें सरकार आसत तें सेंटराच्या गव्हर्मेंटा कडेन कॉर्डिनेशन करून तांकां हांगा हाडपा खातीरची आनी बऱ्या पद्दतीन तेंचें रिपॅट्रिएशन हांगासर जातलें हेचे खातीरचे खरें म्हणजे सगळी काळजी घेतली. ऑनरेबल युनियन मिनिस्ट्री म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान खरें म्हणजे वंदे भारत मिशन लॉन्च केलो. तातूंतल्यान कितलेशेच हजार आनी लाखांनी लोक खरें म्हणजे आयज परत एकदां आपल्या त्या कडांनी आयिल्ले आसात. गोंयांनी लोक येवपाक लागिल्ले आसात. आमचे सीफेरर भाव
तेंचे खातीरची SOP ड्राफ्ट करून तेंची ती SOP इम्प्लिमेंट करून तांकां थंयच्यान हांगा हाडपा खातीरची फॅसिलिटी उपलब्ध करून दिवप, हेचे खातीरचे MHAचे गायडलायन्स हे करप, त्याची परमिशनां दिवप, हे सेंट्रल मिनिस्ट्रीन आसतले, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, ऑनरेबल होम मिनिस्टर, आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर, यांनी सगळ्यांनी मिळून जे एफर्ट्स घेतिल्ले आसात ताका लागून हे सगळ्यो गजाली शक्य जाल्ल्यो आसा. कोवीड सारक्या सिच्युएशना भितर खरें म्हणजे अशा पद्दतीचे फुडल्या मिनटाक कितें घडटलें, फाल्यां कितें घडटलें हें खबर ना. पूण अशा परिस्थितीन सुद्दां आमच्या गोंयच्या सरकारान आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी हांणी ज्या पद्दतीचो एका अर्थान एक एनर्जी आनी एक प्रकारची त्यांनी जी आपली ताकद दाखोवन दिल्ली आसा, की जातूंतल्यान खरें म्हणजे आमी आयज ह्या देशा भितर ज्या इतले सगळे परिस्थिती जगान आमी कशी आसा ती आमकां सगळ्यांक खबर आसा, पूण आमी देशा भितर आनी गोंया भितर ज्या पद्दतीन रावतात बऱ्या पद्दतीन, हेजें कारण हेंच आसा की आमच्या सरकारान घेतिल्ले एफर्ट्स आसा. आनी म्हणून तेचें कौतुक करप न करप हें ऑपोजिशनाचें काम आसतलें, पूण आमी केल्ल्या कामाचें निश्चितपणान आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा. आनी त्याच बरोबर पूण दुर्दैवान अशा पद्दतीचे गजाली ज्यो आसात त्यो राजकारणान हाडच्यो, त्यो एज्युकेशन सिस्टमान हाडच्यो न्ही, आनी तेच्या विरुद्ध खरें म्हणजे सगळ्यांनी एकठांय रावपाक जाय अशी आमची अपेक्षा आसा. आनी म्हणून ह्या निमतान तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान परत एक फावट आमी मागतात की गोवा बोर्डान जे कोण पेपर सेटर्स, स्क्रुटिनायझर्स, कॉर्डिनेटर्स आनी जे कोण असोसिएटेड आसात तेंच्या विरुद्ध एक्शन घेवची, तांकां डिबार करचें. आनी त्याच बरोबर LOP लिडर ऑफ ऑपोजिशनान जो त्यांनी जे कितें आपले म्हणणे मांडिल्ले आसा त्याचोय भारतीय जनता पार्टी ह्या टायमार निषेध व्यक्त करता. प्रश्न आसा, तुम्ही NRI कमिशनरी आसा, आता तुम्ही रिपॅट्रिएशनाचेर उलयना आनी ह्या क्वेश्चनान एम्प्लॉयमेंटाचें आसा, म्हणजे उल्लेख आसा. तर हे जे आता मोठ्या प्रमाणात लोक येता, म्हणजे हजारांनी संख्येन येता, मोस्ट ऑफ देम कुड बी म्हणजे दे हॅव लॉस्ट देअर जॉब्स ऑर दे मायट नॉट हॅव द सेम जॉब विच दे वर होल्डिंग. आणि अशा परिस्थितीन फुडें अशी सिच्युएशन जावंक शकता की दे मे बी अनएम्प्लॉयड, आणि इतल्या व्हडल्या प्रमाणात गोवान अनएम्प्लॉयमेंट जातकीर गव्हर्मेंट हे हँडल करूंक शकतले अशें तुमकां दिसता? म्हाका दिसता की कोवीड सिच्युएशन जी आसा दीस इज म्हणजे जशें आमी म्हणटा की इट इज नोवेल कोरोना, आनी म्हणून तातूंतल्यान ही जी चॅलेंज तयार जाल्ली आसा ही चॅलेंज एक्सेप्ट करून तातूंतल्यान वेगवेगळे ऑपॉर्च्युनिटीज सोदून मुखार वचपा खातीरचे प्रयत्न हे गोंयच्या सरकाराचे आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आसात. जे गोंयान येतात तातूंतले कांय जाण जे आसात, कांय जाण सम ऑफ देम मस्ट हॅव लॉस्ट देअर जॉब्स. कांय जाणांची थंयची जी आत्ताची परिस्थिती आसा त्या परिस्थितीक लागून थंय चड दीस रावप बरोबर जायना म्हणून येता आसतले. सिनियर सिटीजन्स आसात ते येता आसतले. पूण तातूंतल्यान आमच्या सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या मदतींतल्यान एज्युकेशन इंडस्ट्रियल सेक्टरा भितर आसतले, इकॉनॉमीक रिवायवला खातीरचे आसतले, अशा पद्दतीचे जे प्रयत्न आनी स्टेप्स जे घेवपाक लागिल्लो आसा सरकार, डेफिनेटली आतां फाल्यां सगळ्यांक 100% एम्प्लॉयमेंट कशा पद्दतीन दितले, कशा पद्दतीन जातले हे आतां सांगपाक शकना. पूण त्याच बरोबर सरकाराचो हो प्रयत्न आसा. पूण ही परिस्थिती, कोरोनाची जी परिस्थिती आसा ही कितें अशाच पद्दतीन व सगळ्या कडेनी उरतली अशी ना, ही केन्ना तरी वतलीय बीन. परत एकदा सगळें जग जे आसा तें बऱ्या पद्दतीन चालूय जातलें. तेन्ना कदाचित मुखावेले तेंचोय थंय वचपाचो, तांकांय थंय जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसात परत ज्या कडेनी ते आशिल्ले. म्हणजे म्हाका कांय जाणांनी सांगलां की सप्टेंबरान परत फ्लायट्स चालू जातले, कारण विचारतात म्हाका ऑक्टोबरान जातलात, कारण आमी थंयच्या एम्प्लॉयराक सांगून आयला, थंयच्या एम्प्लॉयरान आमकां सांगलां की तुमी सप्टेंबर ऑक्टोबर उपरांत परत जॉयन जायात म्हणून, आनी आमी वचपाक सोदता. आतां अशेंय आसा. सो आतां ही जी आसा ही टेम्पररी कारण ट्रान्झिटरी अशा पद्दतीची ही खरें म्हणजे मुवमेंट आसा. हातूंतल्यान जे जशें अनफोल्ड जायत वतले तशा पद्दतीन खरें म्हणजे सोल्युशन तातूंतल्यान येतलें. So that the question. No, one sec. I think he would be in a better position to explain you how the process. There is a panel of paper sector headed by one coordinator. आणि जे समजा 4 पेपर जर सेटर असले जाल्यार ऑफकोर्स पॅटर्न ऑफ पेपर इज ऑलरेडी डिसायडेड फर्स्ट ओनली. पॅटर्न ऑफ पेपर पळय आसा तो पयलीं डिसायड केल्लो आसता, आनी एक पॅनल ऑफ पेपर सेटर्स आसता आनी एक तांचो कोऑर्डिनेटर. आदी 3 पेपर सेट करताले. आदी कितें करताले, मिक्स करताले क्वेश्चन, तशा प्रकारे पेपर सेट जातालो. आतां इंडिविज्युअली एक पळय आसा तो पेपर काडटा, 3 काडटा. पयलींचे केन्ना 2 पेपर जर आसले ते घेतात.
आनी पेपर त्या सेटरांनी काडले की ते कोऑर्डिनेटरा कडेन दिता. आफ्टर इट इज ओकेड बाय हिम इट आर सील्ड and out of that one paper is taken for printing. This is the procedure. Therefore, in to add to what आता बोर्डान एक्शन घेवपाकूच जाय, पण त्याच बरोबर आमी अशी मागणी करता. आय एम ऑल्सो इन द मॅनेजमेंट असोसिएशन ऑफ द स्कूल मॅनेजमेंट असोसिएशन की एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हेजे डिसिप्लिनरी एक्शन तेंचे घेवपाचें म्हणजे थ्रू द मॅनेजमेंट्स, बिकॉज वी डू नॉट नो एट द मोमेंट वेदर that particular paper setter is from government school. If it is from government school, of course the education department has the right to take disciplinary action against him. And if he is a management, private management जर असले aided management, that management should be directed to take action against that paper setter. Otherwise this is a tendency जी पळय आसा, it's a very bad tendency. Apart from that mistake, it appears to be has been done purposely. त्यामुळे अशा प्रकारचो जो मनीस पेपर काडटा तो मनीस स्कुलान भुरग्यांक कितें शिकयता आसतलो पळय हाजी कल्पना आमी करूंक शकता. त्यामुळे अशा प्रकारचे टेंडन्सी असलेले लोक एज्युकेशन क्षेत्रांसून पयस जाल्ले चड बरें अशें आमकां एक जबाबदार एज्युकेशन फिल्डांतलो एक हें. स्वता हांव शिक्षक आशिल्लो हेडमास्टर आनी त्या भायर तूं तर मॅनेजमेंट असोसिएशनचो हांव जनरल सेक्रेटरी आसा. त्यामुळे ही असल्या प्रकारचे टेंडन्सी असलेले मनीस शिक्षण क्षेत्रांसून पयस जर जाले जाल्यार ते आमच्या प्रदेशाच्या आणि आमच्या देशाच्या दृष्टीन खूप बरे जाता. No. It is printed just before the year. You cannot do anything at that time. Of course, before it is introduced, it is a very difficult thing because you can't print so many papers. See, I think that is I a think very board will be in a better Yeah, position better to explain position it, to to- answer this. You can, yeah. So then why only the person who has given those questions? Why even not the board and all? See, Everybody. Now, See, board is not directly responsible, indirectly. there is a Board system which doesn't is know in what it place. is. There Let is a board take system. action against those people. So let, board will take appropriate action. it has got all powers. Yeah. त्यांचो स्वताचो ऍक्ट आसा, त्यांचे स्वताचे बायलॉज आसा, रुल्स आसात, that definitely will govern आणि तांकां ते एक्शन घेवपाक So शकता. second thing, as far as now since you are an NRI commissioner, full flights, then others, NRI on land, overseas, because domestic flights have already started from. Domestic flights are starting from today. So far as the other flights are concerned, and the data that we have, as I have told you on many occasions, International flights like 21st first of June So how from UAE, Tieta. So I think the department is in the process of, the state government in coordination with the central government is in the process of resuming or otherwise some flights, repatriation of those people who are stranded in other parts of the world. So त्यांच्या खातीरचे जे फ्लायट अरेंजमेंट जो आसा तो वर्कआउट करप चालू जाल्लें आसा. सो डेफिनेटली फर्स्ट फ्लायट जी आसा ती गोवा एअरपोर्टाचेर येता UAEच्या. सो बाकीचे मागीर टायम टेबल जशें येतले तशें कळटलें तुमकां. Are there more flights to come or is it only? जशें टायम टेबल येतलें पळय न्ही तुमकांच पयलीं कळटलें, म्हाका मागीर कळटलें. आयज कोण वाजून कितें जाता सर सीफेरस म्हाका खबर ना रे. आय हॅव नो आयडिया. नॉट Thank you. थोडी आसा पळय थोडी हें केल्या पयलीं म्हणजे स्ट्रिंजंट जावपा आशिल्लो तो आतां मातशें चड हें केला म्हणटा. म्हाका दिसता की सी दीज आर द वी हॅव टू आयडेंटिफाय, वी हॅव टू लूक एट इट फ्रॉम दीस एंगल. SOP ड्राफ्ट करप, SOP करप हें सगळें कोविडाचें जें सिच्युएशन आसा पळय तेजे खातीरचे एक्सपर्ट्स आसात, तेजे खातीरचे बॉडीज आसात, तेजे खातीरचे कमिटीज आसात, ते मेळून करतात. सो डेफिनेटली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सुद्दां काल हेज्या संबंदांतले क्लॅरिफाय केल्लें आसा. सो म्हाका तेजेर आनी चड उलोवपाचें ना. Sir, one more thing is that there are around 60 crores in Maldives who have been trying to contact with Chief Minister, his office. I don't know, even they have tried to contact Yeah, him. they have contacted They are me. waiting for this flight or anything to come back to Goa. So how you are working See, on this? we have already shared this information with the Union External Affairs Ministry and we have told them, briefed them about it. कारण कांय जाण जे आसात ते थंयच्यान जी एक मालदीवच्यान शीप आयिल्ली तेजे कांय जाण आयिल्ले आसात एक, आनी आतां तांणी म्हटलां की हेजे संबंदांतले अरेंजमेंट जे आसा ते आमी बेगिनात बेगीन करता म्हणून. So that means at least things will work out for them. Definitely. They have been working out. So what is working out should be also appreciated. Thank you.